मैं मड़गांव से चल कर आया है पैदल पैदल, 3 दिन से खाना पीना नहीं मिल रहा है और हमारा जो ठेकेदार है वो छोड़कर भाग गया है। 18 तारीख को गांव से आए हैं हम, अभी तक कोई काम हम नहीं किए हैं और खाने के लिए पैसा भी नहीं है और पैदल चलते हैं तो इधर पुलिस भी रोकता है हमको और कुछ भी नहीं है हमारे पास, खाने होने का साधन जाने के लिए कुछ नहीं है। क्या करेंगे इधर, आप कुछ सहयोग हमारे लिए करिए। 3 लोग हैं हम लोग और कुछ गांव जाने के लिए कुछ बनाइए हम लोग के लिए। हम लोग गांव जाना चाहते हैं, इस इधर खाने के लिए नहीं मिलता है, मर जाएंगे खाने बिना पानी बिना और क्या करेंगे, कुछ सहयोग करिए हमारे लिए। जय हिंद जय भारत। आपको क्या बोला है कलेक्टर से? आप कुछ बोल रहे थे, वो ज़रा बताइए हमें। कलेक्टर के पास गया था, पुलिस स्टेशन गया था तो पुलिस वाला को बोल रहा था, कुछ नहीं बोला। वो बोल रहा था कि इधर जाओ उधर जाओ, हम आप 5-6 दिन गया और कुछ नहीं हुआ। नहीं, इधर जाओ उधर जाओ यानी कि कहाँ पे जाओ बोला है पुलिस आपको? स्टेशन पे बोला उस साइड जाओ उस साइड, वो पुलिस स्टेशन जाओ। पुलिस के पास गया तो भी वो भी सहयोग नहीं किया। हम लोग आकर इधर फंस गए हैं, 100 किलोमीटर पैदल चल कर आए हैं। इधर खाने होने के लिए कोई व्यवस्था नहीं है, इधर क्या करेंगे, रात हो गया है, अंधेरे में बैठे हैं। इधर 2-4 गांव का आदमी मिला है तो वो हम लोग को पकड़ कर इधर बैठाया है। ओके, लेकिन आपको अभी आप बोल रहे थे कि कलेक्टर के पास जाओ, ऐसा बोला है बोल ना? कलेक्टर के पास अभी नहीं गया है, जाना चाहता हूँ कलेक्टर के पास भी, कोई पता नहीं देता है तो किस तरह कलेक्टर के पास जाएं, कोई बताएगा, थाने पर को कोई बोलेगा तभी ना कलेक्टर। थानेदार क्या बोल रहे हैं आपको? वो कुछ नहीं बोला, गया था तो बोला कि जाओ। वो अभी आप कौन से चेक पोस्ट पे आए? गव्हर्मेंटाक एक सांगपाक सोदता, हांगा खूब लेबर लोक आयिल्ले आसा आनी मोल्यां येवन ते चलत येता, तांकां कांयच फॉर्मेलिटी खबर ना, कशें येवपाचें कितें कशें वचपाचें दुसऱ्या गांवांत। हांव गव्हर्मेंटाक एक सांगपाक सोदता की तेंच्यांनी हांगा एक कोण तरी दवरचो, मोबायल एप्साचेर तांकां सगळे फॉर्मेलिटी करून दिवची, हेल्प करचे तांकां। ते उपाशी आसा म्हणटा आमी तांकां केल्लो आसा, फक्त तांकां त्या हांगचे ऑथॉरिटी म्हणटा तुमी कलेक्टर ऑफिसान मडगांव आसा, कितें करतले तांकां कांय कळना, बरें शिकलेलें ना कांय ना कांय ना, ते कितें करपाचें गव्हर्मेंटान मातशें लक्ष दिवचें हेजेर, तांकां धाडचें। मोल्या पुलीस स्टेशनार हे 3 जाण चलत येयल्ले आसा मडगांवच्यान, ते घरा वयता म्हणटा, ते 3 दीस जाले जेवंक ना आनी आयज ते 2 दीस जाले चलत भोंवता हांगासर की तांकां हेल्प करचो म्हणून गांवाक वचपाक, जाल्यार हांगासर कोण तांकां हेल्प करिना आनी तांकां वचपाकूय कांय खबर ना, ते शिकोंक ना। आनी मोबायलाचेर एप घेया तुमी डावनलोड करा अशें गव्हर्मेंट सांगता की फॉर्मेलिटी करा तुमकां पास मेळटले, तशें कांयच मेळना, रजिस्ट्रेशनूच जायना, OTP सुद्दां येयना, ते बाबडे खंयचे करतले? आमी हांगासर थोडे ट्राय करून पयले तेंचे तरी ते जायना। तांकां कोणी तरी हेल्प करचो किंवा गव्हर्मेंटान हांगासर एक कोण तरी बसोवपाचो तांकां ऑर्डर दिवपाक, बाबा तुमी तुमचे पास रेडी करपाक तेंचे, तांकां काय ते शिकलेले बी नासता, तशें युपीच्यान ते हांगासर येयल्ले आसा आनी तांकां